waiting for this moment for so long. An answered prayer, I know you are the one. I give to you my heart and soul, with a love that will never grow old. In my life I can see that you were made for me. You'll be there to catch me if I fall. All the days I have prayed, and the love that I have saved, with this ring I'm giving you my all. I thank God for the gift He's given me, a love that's strong for all eternity. I give to you all of my days, with a love for all of your ways. In my life I can see that you were made for me. I'll be there to catch you if you fall. All the days I have prayed, and the love that I have saved, with this ring I'm giving you my all. With this ring I give to you my all. In the days that we grow old, times may change, but our love will remain. As we look back on this day now, we stood the test of time, living the promise of our vow. In my life I can see that you were made for me. I'll be there to catch you if you fall. All the days I have prayed, and the love that I have saved, with this ring I'm giving you my all. With this ring I'm giving you my all. With this ring I'm giving you my all. Look into my eyes and you realize that my love is always true, a promise I intend to keep all my life. I love you, I know you love me too. Papaya, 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 papaya. Yore yore, mucha moka tu. Yore yore, mucha ancha tu. Yore yore, kalsa divya tu. Yore yore, moga sandira sanga tu soto sai maka edi se sochina taka. Yore yore, mucha moka tu. Yore yore, mucha ancha tu. Yore yore, yore yore. आपाली पाचव्या पाचव्या पाना येड्यान बसून एक किरा जोडी मोकटा परवा नसता उक्ती दोंगर काळजा दारा
मगळा जेजू आज बेंझिटा आणि राजेशी त्यांच्या लग्नासाठी मका येतात तांकां तूं राख आमी करच्या सर त्या कार्याचेर तुजे आशिर्वाद घालून मागता आमचे बापाक सगळींच्या तुजें नांव पयस जावं तुजे राजन कयम तुजी खुशी सरगड जाता तशी संवसारान नमान बरी कुकन मुरलेले सुमी देव तुझ्या नता श्री आम्ही तीर्थन सदैव आणि सदैव पॉळ तुझे खुशी महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र मगळा जेजू या गोष्टी मलगडी पर्यंत संसार चालवलेल्या प्रत्येक जाण बेंदिसाचो आब आणि माय तांकां तूं तुझ्या राजनगीत आणि तांचो उडास काढणं आणि त्यांची कुशलता आमच्या बापाक सगळींच्या तुझें नांव पयस जावं तुजें राजन पेंव तुजी खुशी सगळं जाता तशें नमान बरी कुतन बोललेले सुमी देव संगता श्री आम्ही देव सदैव सदैव पॉल महिमा बापा पिता आणि पवित्र ससना सविशुद्ध पवित्र देव आणि फादर विसर्गिता उस्वाडाचे
Well, it's party day.
तुझे डोळे मिणकुळे हसताना गो सांगतात म्हाका सोबीत तुझे गालाचे फोडकोले जगले मुंगो देखता म्हाका काजुळे तुझे डोळे मिणकुळे हसताना गो सांगतात म्हाका सोबीत तुझे गालाचे फोडकोले तो म्हणून तो म्हजे मिसाव मोगाचे तो म्हणून तो म्हजे मिसाव सर्गीचे तो म्हणून तो म्हजे ससनाच्या ससनाचे इशारो दितात चितलाक चालीक तुजी गो पाय जाणा सोयता काळजार चडची नाशा सांगतात ही म्हण सर्गा वयलीच कोणा किंकुळ्यांनी इशारो दितात चितलाक चालीक तुजी गो पाय जाणा सोयता काळजार चडची नाशा सांगतात ही म्हण सर्गा वयलीच कोणा तो म्हणून तो म्हजे मिसाव मोगाचे तो म्हणून तो म्हजे मिसाव सर्गीचे तो म्हणून तो म्हजे ससनाचे मोतीत म्हज्या कसल्या एकली सली रातच्या म्हज्या सपनांत येवन दोस्तेली रूपान गोरी पळोवंक आंजा बोरी जाल्या म्हज्या कल्पनाची राणी मोतीत म्हज्या कसल्या एकली सली रातच्या म्हज्या सपनांत येवन दोस्तेली रूपान गोरी पळोवंक आंजा बोरी जाल्या म्हज्या कल्पनाची राणी ओ मायना ओ मायना हांव मजनू तूं म्हजे लैला ओ मायना ओ मायना खंयसर लिपलाय म्हज्या माना You are my one and only. You are
चेडवांक पळयला तरी पिसवोंक ना येदोळ खंयच्याय चेडवाच्या मोगार पडोंक ना तुका पळयतच कितें जालें देव जाणा मोगाक तुज्या आशेलो हांव मायना साबार चेडवांक पळयला तरी पिसवोंक ना येदोळ खंयच्याय चेडवाच्या मोगार पडोंक ना तुका पळयतच कितें जालें देव जाणा मोगाक तुज्या आशेलो हांव मायना ओ मायना ओ मायना मुझे काळीज सोरलेल्या माना ओ मायना ओ मायना. राजेश आणि डेंजिटा भू सापूरबाईच्या या संतोष भरीत तांच्या दिसा या देव टेंपलाच्या हुमरार तुम्ही हजर आसात तांकां बरें मागोंक या बलिदाना वेळार देवाची कृपा तांचे खातीर मागोंक आज हे जोडे हांगासर तांचें समर्पण ह्या देव मंदिरांत एकामेका खातीर करता आसतना देवाच्या मोगाच्या संपूर्णतेक ती वाडोवन दी आनी कितें लग्ना जिवितांत स्वप्नांत ती आशेवन आसात तांचे सडमापण देवाची दराळ कृपा तांचेर देवण येवं दी तांचें जिवीत पवित्र जावं दी दादोसकायेचें तांकां तसलें जावं दी आत्मीक दिव्याने भरलेलें जावं दी ह्या खातीर तांच्या वडिलांचें मार्गदर्शन प्रोत्साहन मागणें हो जाता आसतना तांचें जिवीत देवाक कुटुंबांत हजर करचें तसलें जावंक मदीं मागया आनी डेंजिटन राजेश आतां हांगासर देव मंदिराक हे लग्नाचे उतारपास दिवच्या खातीर हो संस्कार एकामेका दिवच्याक कृपा एकामेका वंशाक तुमकां स्वागत करता बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमीन. संतोष बरेट काळजान आनी मोगा बरेट एकवटान भक्तीन आमी सरया भितर देवाच्या मंदिरान. संतोष बरीत काळजा आनी मोगा बरीत एकवटा भक्तीन आमी सरया भितर देवाच्या मंदिरान. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवासमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मोगाळ पवन आनी भयणीनो आनी प्रत्येक जण मोगाच्या डेंजिटान राजेश वैभव देवा बापाक जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र आत्म्याक त्या त्रिएक देवाची व्हगळी गवनो लग्न संस्काराचें बलिदान आमी आरंभ केलें. त्या देवा निरंतर स्तुती दिवंक जाय आनी आज डेंजिटन राजेश तुमी तुमच्या कुटुंबा जिवितांत हेंच तुमी करचें कितें सांव पावल सांगता किर्तनांनी गितांनी खाव्यान गायन करून काळजान थाण देवा करचोचें. जिविताच्या हर घडितांनी हर परिस्थितींत हर दिसांनी तुमी सोम्याची स्तुती करूंक जाय आनी ह्या मरेपात ते देवाची होगली घेता आसतना देवाची आशिर्वादांचें दिर्वें तुमच्या जिविताचेर देवण येतलें आनी तुमचें जिवीत आशिर्वादांचें जातलें. तुमचें जिवीत कृपा एकामेकाक दिवचें तसलें जिवीत जातलें. तसलें जिवीत तुमचें जावं दी ह्या खातीर तसो जेजू आज ह्या संस्कारांत तुमचें ती हजर जावन सो तुमच्या लग्नाच्या हर दिसांनी हर घडये हजर आसून तुमकां पवित्र करून दी म्हणून आमी समेस तुमच्या खातीर मागता. आनी भाव भयणीनो ह्या व्हंकले न्हवऱ्या खातीर हें बलिदान आमी भेटयत आसतना हीच कृपा तांच्या जिविता खातीर मागया आनी आमी समेस सांगी त्या देवाक निरंतर आमच्या कुटुंबा जिवितांत हरसूंच्या बाग पाव जावं दी मागया. आमी ना फोवो जायते फावटी त्या देवाची स्तुती गावंक आमी चुकोवन पडल्या. अस्खत सैमाचें आमी आमचें किरकोळपण वळखून घेवया. दीव काकुळदार म्हणलें बाबरतान पतयेवन
आमचें उणेपण देवाक समर्पण दिवन ताचें बक्षणें मागया. आमकां स्वामी ह्या बलिदानाक तयार करया. महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांतिकाच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वागता. सुमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या इल्यास पुता सुमिया देवा देवाचे शिळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळ कर. तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे. इतर पवित्रज्ञ सांगते देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता. एकच तू पवित्र एकच तू ईश्वर एकच तू परमेश्वर. आमेन आमेन सर्पद्वेदार देवा राजेश आमचो भाव आनी डेनिस आमची बहीण लग्न संस्कारांत आज एकवटतली क्रिस्ती बाबार्थांत तांकां तीर कर आनी तांच्या लग्न एकवटा वरवीं तुज्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडय. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवाड चलयता ससनाच्या ससना. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्वर देव म्हणालो मनशान एकसुरो आसचें बरें न्हय. हांव ताका फावत आसली सांगातीण करून दितलो. आनी सर्वेस्वरा देवान धरणीचे मातयेंत हांव सर मनजाती आनी अंतराळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडलीं. जें नांव मनशान हर एक प्राणयांक दिलें तेंचें नांव तांचें जावंक आसलें. मनशान सर जनवरांक, अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर मनजातींक नांवां दिलीं. पूण ताका फावत आसली सांगातीण मेळ्ळी ना. तेन्ना सर्वेस्वरा देवान मनशाक गाड न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मांसान भरली. सर्वेस्वरा देवान मनशा तावन काडलेल्या बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हळें, शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड
आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचें नारी, कित्याक नारातावन तिका काडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपले बायलेक एकवडटा आनी तीं दोगांय एकच कूड जातात. देवाचें उतर हें. तुझो दृढ मोग सर्वेस पुरा सदां काल गायतलो. विश्वासी पूर्ण तुझे देवा सस्नाक परगटतलो. तुझो दृढ मोग सर्वेस पुरा सदा काल गायतलो. विश्वासी पूर्ण तुझे देवा सस्नाक परगटतलो. तुझो तिरमोग सस्नाक पाळटा ते हांव सणा सोम्या. विश्वासी पूर्ण तुझे दर्या सस्ना सस्ना पाळटा. तुझो दृढ मोग सर्वेस पुरा सदां काल गायतलो. विश्वासी पूर्ण तुझे देवा सस्नाक परगटतलो. तुझी दया सर्वेस पुरा सदां काल वाडटा. वर्ते तुझे विश्वासी पूर्ण सगळ्यान हांव परगटला. तुझो दृढ मोग सर्वेस पुरा सदां काल गायतलो. विश्वासी पूर्ण तुझे देवा सस्नाक परगटतलो. तुझो दृढ मोग सर्वेस पुरा सदां काल गायतलो. विश्वासी पूर्ण तुझे देवा सस्नाक परगटतलो. Hallelujah. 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 सर्वेश्वर तुमचे सोबय असो. तुमचे सोबय आसो. जो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता
त्या दिसांनी गलिलाच्या खाणा नगरी एक लग्न आसलें. ते जेजूचे आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या शिसांक लग्नाचें आपोवणें आसलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदोन जेजूच्या आवयन ताका सांगलें तांच्या लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें, बाये, तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तोवळ ताचे आवयन साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवांचे शुद्धाचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकांत 2-3 कळशे सोमचेत आसतले पत्राचे सम मांडे थंय दवरलेले. जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांड्यांनी उदक भरा. आनी ताणें तें खांड पर्यंत भरलें. ताणें तांकां म्हळें, आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारबारासरशीं व्हरा. ताणें व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकोन पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हणून ताका कळीत नासलें. उदक बुसपून व्हेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें. देखून ताणें होरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हळें, कोण जाल्यार ही उंची वायन पयल्लो वांडटा आनी सैऱ्याणें दादोशी पियेल्या उपरांत सुमार असो दिता. पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरलाय. देवाचें उतार हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. लग्न संस्कारांत जिवीत अर्पंक ह्या वेदी समोर हजर आशिल्ल्या डेन्झिटा आनी राजेश आनी ह्या जोड्याक खातीर देवाक अर्घां दिवंक आनी आज लग्नाच्या दिसा कुरपा तांचे खातीर मागोवंक हें बलिदान भेटोवन जमलेल्या भावांनी आनी भयणीनो थोड्यो घडयो बाबरतान हें देवाचें उतार सर आमी नियाळ करया. देवाचें उतार आमकां हरी एकल्याक उजवाड दिवचें आसलें आनी हें देवाचें उतार नियाळ करता आसतना हांवें वाचलेलें एक खवेचीं उतरां तीं पदाचीं. तो सांगता, संद्र उदेवण जर मोडांतल्यान लिपलो तर सान्न्याक सर संवसाराक संद्राचो सान्न्याचो उजवाड खंयचो. न्हवरो जर तर व्हंकलेच्या रागार रावलो व्हंकलेक लग्नाचो आनंद खंयचो. मुंदारसून तो म्हणटा, संतोश आनी आनंद त्या वेळार आसता. मनीस मनशा मुखार बसता, 2 उतरां उलयता, 2 घडये एकामेकाच्या सांगातान कचयता. तो व्हड मनशाक खरो संतोश आसा, खरें समाधान आसा. आनी आज हो आमचो जिविताचो अनुभव मोगाळ भावण आनी भयणीनो खंडीत जावन केन्ना आमकां बेजाराय उपगण भोगता. कोणी आमच्या मोगाच्या मनशा लागीं गेले, हांव 2 उतरां उलयलें, हांव 2 घडयो सांगाता करशिल्लें. फाटीं येता आसतना हळवय भोगता, संतोश भोगता, कंत बेजाराय इल्लीशी पयस वेता आनी आमी परत्याक ओरिजिनल स्टेट म्हणटात येवंक आमी शकता. आज डेन्झिटा आनी राजेश बाबा फोटोग्राफर्स प्लीज बसावा बसा एक घडी या कमॉन ऑल द फोटोग्राफर्स प्लीज विल रिफ्लेक्ट ऑन द वर्ड ऑफ गॉड. आज डेन्झिटा आनी राजेश मुखार सरल्यात. न्हय 2 घडयो सांगाता बसोंक बगार सगळें जिवीत एकामेकाक अर्पोवच्या खातीर. न्हय 2 उतरां उलोवंक मात्र बगार उतरां फाटल्यान उतरां बुजवण दिवचीं, उतरां प्रोत्साह दिवचीं, आत्मीक उत्तेजन दिवचें, प्रेरण दिवचें, उतरां फाडता पडचें तसलीं, उतरां गूण करचें तसलीं. आनी अशें म्हणटा आसतना कन्जीट जावन डेन्झिटाक आनी राजेशा कडेन संतोश काळजात. येदोळ पर्यंत तुमी अवकार आशिल्ल्यात एकोडें जिवन तुमचें. ह्या फुडां तुमच्या संगातान तुमच्या पासल्यान कोणी आसा. आमी सांगिल्लें आयकोंक, आमची बेजाराची उतरां आयकोंक, म्हाका धैर्य दिवंक कोण आसा. म्हाका कितें उपगण भोगतना म्हज्या सांगाता कोण आसा, म्हाका पाडतो म्हणून कोणी आसा. अशें म्हणून तुमचें सांगातपण चिंतून सो तुमकां एक रिती संतोश खंडीत जावन आनी तें बगूंकूच जाय. कित्याक देवाची मांडावळती भुमी वैकुंठांत दादल्यान एकसुराचें बरें न्ही म्हळें. दादल्यान एकसुराचें बरें न्ही देखून देवान त्या दादल्यात एका स्त्रीक रचली. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें. आनी आपणाच्याच त्या जिवाच्या आपणाच्याच बरयेच्या त्या स्त्रीक देखता आसतना दादल्याक इतलो संतोश भोगलो की पयलें गायन थंयसर भोव सापुरब्याचें उतरां जायते फुडें आमी आयकल्यांत. म्हज्या हाडाचें हाड, म्हज्या मांसाचें मांस, म्हजोच जीव तो, अशें म्हणल्या वरी दादल्यान गायलेलें आसा. आनी आज डेन्झिटा आनी राजेश मुखार वेतात हांगासर असलेंशें गायन गावशाक. न्हय ह्या उतरांनी बगार दुसरीं उतरां जावयेत. हांगासर उतरां बसती दितली आलतारी मुखार येवन
सुखांत दुखांत पिडेंत भलायकेंत विश्वास रावतली. सगळे म्हज्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करतात, मांडान लेखतात म्हण ती आज बुतार बसतात. न्ही आज जिविताच्या हर दिसांनी उतरां भविश्यांत आनी विविध रुपांनी उसारूंक आसात. जावंक पुरो हांव तुजो मोग करतां, जावंक पुरो स्वारी, जावंक पुरो हांव आसां तुज्या सांगाता, डेंजिटा भियेनाका, राजेश हांव आसां तुज्या सांगाता. असलें कितें उतरां जावं येत हे मोगाचें गायन, मोगाचें उतरां ती ह्या मरीपात एका रितीचो आत्मीक संतोश जिणेंत भोगोंक. आनी ह्या खातीर खंडीत जावन तुमकां संतोश भोगता आनी देवाचें निर्मोण तें देवानच घडलेलें हें जेजू क्रिस्तान लग्न संस्कार उबारलेलें आपोवणें तुमी स्विकार केलां. तुमकां शाबासकी आनी देवाक जावं अर्ग आनी होगळाप. त्याच वेळार कितें म्हण इल्लेशें म्हणी बेंबिरांत खावचें आनी भोगतलीस न्ही गे. काजार म्हणटा आसतना काजार कशें जाता म्हणलें न्ही, आज कशें जाता म्हणलें न्ही, जिणयेचें चिंतू न्हू. दादल्यांक पयशा न्हवऱ्यांक इल्लेशें बें उणें म्हूण चिंता, चेडवांक इल्लें सड गे म्हणून. म्हज्या कडेन दोतोन येत आसतना सडावत चली आनी सांगलेलें आसता बेन दिसता फादर म्हणून. न्ही जावन हें तांणी सांगलेलें आसा. पूण हांवें चिंतचें बेन दिसचें स्वाभावीक. आतांची परिस्थिती तशीच आसा, तात्कालीक तसल्यो संगती. आनी अशें म्हणटा आसतना पयशा तुमची थोड्या तेंपाची एका 2 वर्सांची वळख गी कितली डेंजिटा आं मिनी मोर देन दॅट. वेरी गुड. या तुमची इल्लीशीं वर्सां चड आसात जाल्यार तुमी एकामेकाचें जिवीत एकामेकाक सगळें जिवीत अर्पूंक आसा. आनी कितें जाता कशें येता नेनांत. तुमी खंय कामार आसतल्यात, परगांवांत आसतल्यात आनी अशें म्हणटा जिवितांत कितें घडटा. पयशा तुमी तुमच्या सशक्तेचेर पातयेवन येतात जाल्यार तुमी बेजय पडटले. पूण देवाचेर त्या सौम्याचेर जर तर भावार्थ दवरतात तर तुमी भिवची गरज ना. कित्याक आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें खाणानागरी थंय कितें उणें पडलें, लग्नाच्या कार्या वेळार उणें पडलें, मागीर कितें उणें पडना म्हूण आसाय. पूण थंयसर कोण आसली आं मोरी आसली आनी जेजू थंयसर आशिल्लो. आज पळोवशात जेजू तुमच्या जिवितांत सदांच ताका तुमी हजर करूंक जाय. तो आसा म्हणलें वळखून घेवंक जाय. मोरी तुमच्या जिवितांत आसा म्हणलें वळखून घेवंक जाय. आनी थंयसर त्या जेजूच्या उतरां प्रमाणे तुमचें जिवीत तुमी जियोंक फुडें सरतात जाल्यार तुमी भिवची गरज ना. कित्याक जिवंत क्रिस्त बळवंत सखत घेवन तुमकां लग्ना जिविताक कृपा दिवंक तो आसा. आनी कितें मोरी माई तुमचे खातीर विनाती करता, जेजू खंडी जावन तुमचे खातीर दिता. तर इतलेंच भोव सापुरबायेचें मोगाच्या डेंजिट आनी राजेश आज हें जोडें फुडें येतात. ह्या वरास कोंताच्या तेर्साक समर्पिल्लें वरास आमच्या दिसीजींत. आनी असल्या एका वर्सा तुमी लग्न जाल्यात उडासतो वरात. देखून त्या मोरयेची ससाय तुमच्या जिविताच्या हर दिसांनी हर घडये तुमी मागोवंक विसरनाकात. आनी खेदाळा तुमकां कितें उणें पडटा म्हूण बघता, कितें कश्ट म्हणून बघतात फुडें येत आसतना, कितें इल्लीशी ना समाधान या ना समजून तशें बघता एकामेकांत. मोरये ती गोवा मोरये कडेन सांगा, ती जेजू कडेन सांगतली. जेजू कडेन तुमी मागा. थंयसर जेजू तुमच्या घरांत आसा, तुमच्या सांगाता, तुमच्या बोगल्याक आसा, तें देवाचें उतार आसा, वांजेल आसा, बायबल आसा. त्या वांजेलान जेजू आसा, जेजू मेळटा तुमकां. वांजेल आपडा उक्त करा, वासा, सांगाता बसून वासा. 5 मिनटाचो वेळ दिसपड तें वांजेल वासा. सोमी तुमकां मेळटलो आनी सोमी त्या वांजेलांत मेळटा आसतना ताचे कडेन तुमी मागा. जावंक परत तुमच्या कटल्यार बसून बावार्थान मागा, एकामेका खातीर मागा. तुमच्या मदें कितें ना समजणी आसा, कितें बेजाराय आसा, पयस वेतली, परत त्या नव्या कृपेच्या जिविताक येवंक तुमकां साद जातलें. देखून सौम्याच्या सक्तेचेर तुमी पातयेन फुडें वचोंक जाय. देखून हांगासर खाजारी जिवितांत तुमी जावंक जाय आनी हरी एक खाजारी दादल्यान आनी स्त्रियेन तुमच्या कुटुंबांत जावंक जाय. मोगाळ भावण आनी भयणीनो, त्या क्रिस्ता बरी सोडवणदार एकामेका खातीर तुमचें जिवीत समर्पणचें अर्पणचें. ह्या वेळार कुटुंबांत तुमी सोडवणदार जातात. सोडवणेचो वावर तुमी मुंदार दवरूंक शकतात, तुमचें कुटुंब पवित्र करूंक शकतात. आज राजेश तुजें सर लक्षणां या कितें तुजें सखत आसा, तुजें पुरुश वाच्याचें बळ आसा, सगळें तुज्या पत्नी खातीर तुज्या भुरग्यां खातीर तूं उपाय करताय. उपरांत तूं तुजो जीव जरयताय आनी थंयसर तूं त्या क्रिस्ता बरी त्याग सक्रिविसा द्वारे क्रिस्ता बरी एक सोडवणदार जाताय. आनी डेंजिटा तुजें कितें लक्षणां आसा स्त्रीपणाचें म्हणटात तीं सडीत भावार्थाचें देणें तुका देवान सोम्यान दिल्लें आसा. स्त्रियांक तशें कुटुंबांत भावार्थ सांबाळचें देणें. आनी तुजें कितें सर लक्षणां तुजीं तुज्या दादल्या खातीर, तुज्या उपरांत तुज्या भुरग्यां खातीर तूं उपाय करताय.
ह्या वेळार तूं कश्ट येता जवयेत मोतीन थोडी चिंतना तसले बेजाराची थोडी पटी तुज्या इतल्याक जिरे येता हितून वो त्याग साखरेबेस तुज्या पती खातीर करताय तुज्या भुरग्यां खातीर करताय तो वळ तूं एक सोडवंदार जाताय त्या क्रिस्ता बरी आनी तो वळू एकामेकाक तुमी सोडवंदार जाताना तुमचें जिवीत कुटाम पवित्र करूंक तुमी शकतल्यात आनी पवित्र कुटुंबाचे कणीक पवित्र सभेत दिवंक तुमकां साध्य जातलें तर हांगासर आमी तुमच्या मोगाची हांगासर हजार आसा तुमचे आवय बापाय भोव सापुरबायचें देव बरें तुजें कुटाम बांदून हाडून हे दोळ तुमकां मार्गदर्शन दिलें फुडें तुमच्या खातीर ती आश येतात बरें तुमच्या खातीर मागणें करतात तुमच्या खातीर मार्गदर्शन तांचो मोग करात कंटी सावन सडीत मोग करूंक जाय तुमी एकामेकाक दोगांय आवय बापायचो तुमकां दोगां आवय बापाय या दोग डॅडी दोग मम्मी पाजवतात देवा कर्गां दिया तांचो मोग करात तांचें मार्गदर्शन घेयात तांच्या मागण्याचें बळ तांचें बेसांव तुमचें तें आसूं दी आनी तांच्या मार्गदर्शनान आनी तुमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांच्या सर्वांच्या त्या उत्तेजनान तुमी फुडें वसा तुमकां सांगात हाडिल्लो देव सदांच तुमकां सांगात दवरून दी तसो तो मोग कुटुंब जिने मरीपात प्रत्यक्ष करूंक तुमकां तो फावो करून दी तसो स्वामी जेजू क्रिस्त काणानगरांत थंयसर हजर आशिल्लो तो सोडवंदार तो तुमी एकामेका सोडवंदार जावन सोडवण्याच्या मिसांव कुटुंबांत मुंदर करूंक तो तुमकां फावो करून दी मोरी आमची माय आमची ती कुटुंबाची राणी ती आदर्श तिका समर्पिल्ल्या वर्सां त्या कोंताच्या तेर्सा समर्पिल्ल्या वचून मी लग्न जाताना तिची मजत दिसपडते म्हाका विसरनाकात कोंत तुमच्या हातांत आसूं दी आनीक मोरी आसा तुमच्या हातांत आसूं दी ते दाळ ती तुम साथ धरतली आनी तिस माय तुमच्या खातीर तिच्या पुता कडेन विनंती करून सर बेसांव मागोवन दितना तुमचें कुटाम तें देवाचें संपूर्णतेक पावचें कुटाम तिचे सारकें भाग्यवंत कुटाम जावंक पावतली जावं दी अशें म्हणून आमी मागता आनी आतां तुमचें लग्नाचें उतार एकामेका दिवच्या तुमकां वेदी समोर हांव आपोवन दितां पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेश्वरान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तिरकरशाक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यांत ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवित्रान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेका मरा पर्यंत विश्वास रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे उजेर हांव तुमकां विचारतां राजेश आनी डेंजिटा कोणेच बोळ करनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत आमी आयल्यात तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मनान लेखून तुमी तयार आसात हांव तयार आसा देवाच्या हातांतले कशें भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात हांव तयार आसा लग्नाचो एक व्हड जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवा हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे उजेर तुमची कबलात उसारात हांव राजेश तुका डेंजिटा म्हजी पातीन म्हणून घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हणून हांव बस दिता हांव डेंजिटा तुका राजेश म्हजो पती म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता तुमी पवित्र सभे उजेर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेश्वर दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं जें देवान जोडी केलां तें मनशान मोडूं नये ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची गुणां म्हणून तुमी एकामेका दिवंक येतात तांचेर सर्वेश्वर आपलो आशिर्वाद करूं आनी त्यो पवित्र करूं डेंजिटा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खूण म्हणून ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी राजेश म्हज्या मोगाची आनी विश्वासी गुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी ह्या जोड्याचेर देवाचो आशिर्वाद भरपूर देव म्हणून आनी ह्या पवित्र लग्न एकवटांत ती आज एकवटी जाल्यांत आसतना असो एकवट तांणी सदांच सांबाळूंक तोच देव तांकां आदार दिवन दिवन मागोवन आमची प्रार्थना सर्वेश्वर देवाक आतां आमी भेटोवया मोगळा बापा जेजून घडलेल्या लग्नाच्या संस्काराचें पवित्रपण दाखोवन
हे परगडच्या पवित्र सभेच्या म्हणयारांक तूं आशिर्वाद दी. ह्या खातीर तांचो वावर सफळ कर म्हण मागता हांव. तुमचे जबाब बापा आमचे मागणें आयक. बापा आमचे मागणे ऐक. बापा दयाळा, आज लग्न जिवितांत एकवटायल्ल्या राजेश आनी डेंजिटा हांकां तुजें आशिर्वाद लाभूं. विश्वासपणान आनी मोगान तांणी जियेचें आनी कुटुंबा जिवितांत सदांच संतोष आसाचें आशिर्वाद लाभय. कुटुंबा जिणेंत आशेवचें सर तांकां दया कर म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. बापा मोगाच्या राजेश आनी डेंजिटाच्या जिवितांत येदळ मोग दिल्ल्या तांच्या आवय बापायक, भाव भयणीक आनी कुटुंबाचो त्याग सक्रिमेस मानून घे. तांच्या जिणेंत संतोष दी. कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सर सान्यांक ससाण जिवीत लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. मोगळा सोम्या, ह्या लग्नाच्या कार्याक हजर जाल्ल्या सर्वांक तुजें बेसांव दी. तांच्या कुटुंबांनी तुजी शांती राज करूं. तांचीं कुटुंबां तुज्या मोगाचीं बंदेरां जावन सांबाळ म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. सस्नच्यानी सर पदवेदार बापा, ही तुजी भुरगीं राजेश आनी डेंजिटा तुज्या आदारपाती येवन एकामेका लागीं सरल्यांत तुज्या कृपेन तूं तांकां पावत आनी मोगान वाडोवंक आनी बराबर जिविताच्या अडकळींचेर जैत व्हरून सरकार सस्नाच्या संतोशान सगळ्यांक एकठांय जायसर त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं पायांतळा ओपोन दिवच्या आमकांच तुका ह्या पवित्र बलिदाना. हे बापा हे उडो हे वार घे आमचो वार काण्यो क्रिस्ता मासार बदल पडता. सरस गद्दार पिडा शिडा ही दुबळी कार एकच दूध sacrifice बापा तुका समर्पिता. हे बापा हे उंडो हे वार हे आमचो वाव. प्रितीच्या बापा, आमच्या मागण्यांक दयेन कान दी. या पवित्र लग्न संबंधांत एकवटलेल्या ह्या तुज्या भुरग्यां बसत आमी भेटयता तें बलिदान मैपासान मांडून घे. ह्या पवित्र गुटां वरवीं तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगांत तांकां थीर करून दवर म्हणून आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेश्वर तुमचे सवय आसो. आमची खळजां उबारुया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्वपदवेदाराणी सस्नाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व तई जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पती पत्नीक एका काळजाची करून लग्नाचे तुटन आसतले गांठीन तो एकठांयताय आनी तांचो पवित्र निर्मळ एकवट सुफळ करून तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांची संख्या तूं वाडयताय.
कितें जाणवायची मांडावळ तुजी, कितली विचित कृपा तुज्या मोगाची. सैबान जल्मायली भरवशाची सुंदर फुलां आमचे प्रेतवेची. नव्या जल्मान जाता तुज्या वाडत्या कुटुंबाची. जेजूचे पत्नीन माळलेली प्रिथ्वेर जेजूचो परमाळ शिमडायतेली. दमदमी शिवती जायो बोली. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर्व दळबरां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायतां. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय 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 जय. उंचगी तुका जय जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय जय. उंचगी तुका जय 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 जय. उंचगी तुका जय जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही दिनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समयाचे जो क्रिस्ताची कोडू आनी रगात आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसुपाच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आसे सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना खाल्स घेतली. तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्या आशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत पदकांचे बक्षांनी मिरच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. Bawarta so good pergetuya. Soli Jesu melo, Jesu जीवन जाला, Jesu नव्या येतलो, Jesu नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणासाने पुनर्जीवानपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत आसा उंडो ही सडवण्याची काल तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगात शेवतले आमी समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेश्वराके प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, लुईस आमच्या गवळी बापा, सगळे ह्या जाके वर्गा बराबर तिका प्रितिमकांत वाडय. पुनर्जीवानपणाचो भरवसो धरून मेल्या ते आमच्या बाबा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागातीन मेल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखार मोळे पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांचे दया कर म्हणून मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगाती भाग्यवंत जुजे ते सपती भाग्यवंत धर्मदत्त सरकाळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद्वैदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमची हरी एकल्याच्या कुटुंबां
देवाक हजर करचें तो सलिंगारांनी जावन दितून मागून त्या समयाच्या उतरांनी बापा कुलो मारया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार प्रितीच्या बाबा भयणीनो ह्या व्हंकले न्हवऱ्याचेर देवाचो आशिर्वाद घालतेपणी मागया लग्न संस्कारांत एकवटांक बापान तांकां फावो केला तर तोच तांकां मागीर पावसान आपलो आदार दिवन सांबाळूं वो आशिर्वाद घेवच्याक डंजिटा आनी राजेश तुमी दिंबी घालची. पवित्र बापा सगळ्या सश्टीच्यार असणारा दादलो आनी बायल करून तुवें तुज्या सारक्योसो मनशाक रचलोय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटलेले व्हंकले पासो डेंजेटा पासो तो आमी लीनपणी मागणी करता तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताचो संगाती राजेशीचेर तुजो शुभम आशिर्वाद देवो. हे वरवीं लग्ना बेसान ती संतोशान सांगता जियो भुरग्यां बाळांनी तांचे कुटाम नेटो आनी तुजी पवित्र सभा ती वाडो. बापा सुखांत ती तुका वाकाणो दुकान तुका उलो मारूं वावरांत तूं आदार दिवंक लागींच आसाय म्हणून तांकां संतोश भोगूं आनी तांच्या गरजांनी भार हाळू करूंक तूं सदां हजर आसाय म्हणून तांकां कळो. वावर तांच्या जम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं मनशां मदें सदां आनी सगळे सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं शांती समाधान जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत सांगाता जे येयले उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आसतल्या इश्टां बराबर सर्गींच्या राजांत तुजें सूख भोगूंक पावूं क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हणून तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय राजवड चलयताय सशनाच्या सशनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो एकामेकाक शांती दिवया. ओ जेजू क्रिस्त देवाची शेळी ती संवसाराचें पाप काडटा जिवीत दिवच्या ताच्या जेवणांत वांटली जावन ताणें आपयलां आमी सुभागी तुमच्या आत्म्या भितर म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. काळजांत आमच्या येतून आमचे चिनिये सर्गीच्या देण्यात दैविक स्पर्शात दादोस कर तुझ्या येण्यात सर्गीच्या देण्यात दैविक स्पर्शात दादोस कर तुझ्या येण्यात. जीवो हुंडो तूं जीवीक दिवसो अग्नी भोगता भोवसो सर्गी मन्नान पोषण करसो दैवीक सत्तेन भरसो तुका सेवकांत रेखता तुझी संपाशिता
तुझ्या भोळा तुझी सखे घरांका तुझी ससना ये जेजू ये तू आमच्या काळजात विडार कर तू आमचे चिनिये स्वर्गीच्या देण्या दैविक स्पर्शा रागोस कर तुझ्या येण्या स्वर्गीच्या देण्या दैविक स्पर्शा. बाबा आणि बहिणीच्या लग्ना दिवसात जेजूच्या मासा रक्ताच्या जेवणा संतोषप्रीत काळजानं मी वांटो घेतला. या जेवणाचो फळ या वकल्यानवरच्या जिवितां दिसान दिसात एक वाडत असो आनी तांचे कुटाम खरें क्रिस्ती कुटाम जावन शाक आमी समेजतानी तांकां मजत करूंक तूं आमकां कृपा दी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. आमचो सर्गीचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांत आनी तुमच्या घरांत सदां आसूं. तुमची भुरगीं बाळां जावन तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांचे मेळून तुमकां बुजवण आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियेव. देवाच्या मोगा संवसारांत तुमी साक्षी दिव आनी कथे दुखी संपडलेल्यांक तुमी आदार जावन तुमच्या दयाळ करण्याचे नाम सरकार तुमकां मेळो. आनी हांगा एकठांय जाल्यार तुमा समेज तांचे सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोग हो केदीच वर्णूंक नजो दादल्या आनी स्त्रिये मोदलो. दिसुरेलो वरतो आज आमच्या लग्नाचो ससनाच्या ससना हांव जालो गो तुजो. एक सूर्या जिणेन तुज्या आयले गो तूं उबोन सोबयले जिवीत मुजें मोग तुजो दिवन. एक सूर्या जिणेन तुज्या आयलोय रे तूं उबोन सोबयलें जिवीत मुजें
जावं दितलो लग्ना जिणेंत विघ्ना अनवाराती संगीत तुज्या रावतलो लग्नाची न्हीद विघ्नान वारांती संगीत तुज्या रावतली दिसुरेलो वरतो आज आमच्या लग्नाचो सासणाच्या सासणा हांव जालो गो तुजो दीस उदेलो वरतो आज आमच्या लग्नाचो सासणाच्या सासणा तो जालोय रे म्हजो हाताक म्हज्या हात दी जिणयेंत
I wish you all a very happy and prosperous New Year 2018. या सालांत जमलेल्या आम्हा समेस्तांक देव बरो दीस हांव मागतां. राजेश आनी डेन्झिटा हांच्या जिवितांत आयचो दीस जावन आसा बवस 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 म्हत्वाचो दीस. येदळवरेक 2 विविंगड कुटुंबांत ती ल्हानवड जाल्लीं आनी आयच्या ह्या बऱ्या दिसा तांचेंच म्हणलें एक ल्हानशें कुटुंब रस्त्याक ती मुखार सरल्यान ती फुडें सरल्यान. देव तेंपला भितर सरता आसतना एक अवकार चलो आनी एक अवकार चली जावन ती भितर सरली आनी देव तेंपलांतून भायर येता आसतना पती आनी पतीन जावन परिवर्तीत जाल्यान तितले मात्र न्ही तांची आपुरबायची नावाडदीक 2 कुटुंबां लागीं आयल्यान. ती जावन आसात मानेस्त रिचर्ड आनी मानेस्तीन आयरीन डिसोसा, सांगता मानेस्त मॅक्सिम कुटिन्ना आनी मानेस्तीन फ्लाविया पिरेरा ह्या दोनूय कुटुंबाच्या नांवी घरच्यांच्या नांवी ह्या आपुरबायच्या दाबाजीक लग्न उत्सवाक मायमोगाचो स्वागत आनी येवकार. Ladies and gentlemen, the most glamorous moment of today's wedding reception, that's the grand bridal entry. हांगासर आयिल्लो ओर पयले येता आनी अखेरेक 15 थंयसर व्हंकल न्हवरो प्रवेश जावची आसात. सगळीं आमी बसले कडेन तोंड ताळ्यांच्या शिवरान संगीताच्या नादान तांकां बरो येवकार आमी दिवया. Ladies and gentlemen, put your hands together for Rajesh and Denzita. शिवर ह्या जोड्याक picture perfect couple of the day. राजेश एंड डेन्झिटा तुमकां रास रास घस घस उल्हास आनी सुभाषय तुमकां मे गॉड ब्लेस यू बोथ. राजेश आनी डेन्झिटा मनशाच्या जिणये पयणांत एक बरो जिणये सांगातीन लायफ पार्टनर भोव गरजेची जावन आसा आनी आयच्या दिसा तुमकां एक बरो जिणये सांगाती फावो जाला जीवन साथी मेळ्ळ्यान. घेवन देवाचें बेसांव मालगड्यांचें बेसांव वडिलांचें बेसांव आराम केलां तुमी तुमचें लग्ना जिविताचें मिसांव. तुमची लग्ना जिणी तारां बरीं परसळो फुलां बरीं परबळो सुरेस्पर देव तुमकां राखून व्हरो सर विघ्ना आनवरा विणे. ह्या सुबित जोडें किरा सळेराचें जोडें पळयत आसतना म्हाका खुशी जाता. राजेशाक आनी डेन्झिटा पळयत आसतना जर तर तुमकांय खुशी जाता कितल्या जाणांक ह्या सालांत हांगासर विसील मारूंक वता आसा विसील मारा सांगतास भरपूर ताळयांचो आवाज ह्या तरण्या जोड्याक. स्टील लावडर. वाव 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 दॅट्स द स्पिरिट. आनी हांगासर व्हंकल न्हवऱ्याक सांगात दिवचे खातीर मालदेडो आनी मालदेडी आसात. न्हवऱ्याक मालदेडो आसा डियॉन एल्टन डिसोसा न्हवऱ्याचो कझन गांवांत राणीपुराचो फर्स्ट BCom शिकप ताजें सेंट एलोशियस कॉलेजीन शिकून आसा. NCC कॅडेट जावनय तो कॉलेजीन बारी फेमस आसा. आमच्या देड्या बाबाक 2 मोगाची थाळयो. सांगतास देडी आसा ब्राइड्समेड आसा रिना मस्करिनस हकलेची कझन बेण गांवांत बचपेची फादर मुल्ला कॉलेज ऑफ नर्सिंग थंयसर एसिस्टंट एडमिन जावन ती वावर आसा. बरी नासपीण आनी बरी गावपीण ती जावन आसा. देडी बायक 2 थाळयो. आनी हांगासर पेज बॉयज आसात. तुंडुराय म्हळ्यार सूख जावचें ना.
तुमचे नांवां सांगतना तुमी हाय करीचे आमच्या सैऱ्यांक आमच्या ओवळ्यांक तुमी हाय करीचे जॉयलन हय ओटा रावताय गी ॲस्टन ॲस्टन हाय कर हां ओके अँड विवियन मग चिनो त्या बगलेन फुलां दलियो घेवन फ्लागल्स आसात रायझल पर्ल या क्रिसल रेनी अँड सियान्ना रीस वा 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 2 ताळयो या भुरग्यांक राजेश and Dansita, your wedding cake is waiting for you. It's calling you. Come near, come closer and cut me. ह्याच वक्ता दोन्ही कुटुंबाच्या वडिलांक हांव मुखार पावंक कशी व्हरता न्हवऱ्याची वडिलां सांगता सगळेची वडिलां तिके मुखार या द युनिवर्सल वे ऑफ सेलिब्रेशन राजेश and Dansita hold the knife. ते सुरी हातान काण घेया एकामेकान मोगान तो कोमल हात धरा आणि बॉटम मोस्ट केक कट करूंक रेडी रावा. Shall I begin the count? Are you ready? Are you all set? Okay. Ready? 1, 2, 3, cut.